मुरगांव पालिकेकडल्यान बऱ्याच काळासावन प्रलंबित आशिल्ल्या कर्मचाऱ्यांच्या प्रश्नाक तोंड दिवंक नाशिल्ल्याचो निषेध करून नगरपालिका संघटनेन एक दीस संप केलो। फाटली 5 वर्सां सावन फक्त पोकी आश्वासनां मेळत आशिल्ल्यान कर्मचारी बरेच फुर्योज जाले। मुरगांव पालिकेकडल्यान हुमकळत आशिल्ल्या मागण्यांक लागून टूल्स डावन पेन डावन कर्मचाऱ्यांनी संप केलो। रिती पदां भरप, एक सारको भत्तो दिवप, पात्र कामगारांक ट्युशन फी आनी बोनस अशा जायत्या मागण्यांचो आस्पाव संघटनेच्यो मुखेल मागण्यो आसात। कितलेशेच फावटी याद करून लेगीत प्रशासनान कारवाय करूंक नाशिल्ल्यान कर्मचाऱ्यांक निषेध करचो पडलो अशें तांचें म्हणणें। मागणी पुराय जावंक ना जाल्यार अनिश्चित काळा खातीर संप करतले अशी शिटकावणी संघटनेन दिल्या। तांच्यो मागण्यो आतां तरी पुराय जातल्यो काय ना वेळच सांगतलो। 2021 आमचा एग्रीमेंट कवर जालो तेन्ना आमी खूब फावटी 3 आमचे चेअरपर्सन गेले, दामू कास्कर, लिओ आनी आतां गिरीश बोरकर। तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिवन आतां 5 वर्सां दवरले हे करपा खातीर, एग्रीमेंट रिन्यूवल करपा खातीर। आनी त्या खातीर आमी आतां काल परून तेजे कडेन उलयलो तो म्हणटा कितें पयशे कमी आसा, हे आहा ते आहा, सगळे आपले प्रॉब्लेम सांगता। आनी आतां असोच जर आमचो एग्रीमेंट उरलो जाल्यार फुडें आमकां आनी कांय हे ना म्हणून आमी आयज पेन डावन टूल्स डावन 1 डे स्ट्रायक केल्लो आसा। आनी समज तुमचे फुलफील जाले आनी समज जर आमचे आतां दिवना तेणी जाल्यार आमी फुडें व्हडले स्टेप घेतले। आयज आमी 1 डे पेन डावन टूल्स डावन स्ट्रायक केल्लो आसा आनी हेजे फुडें आमी व्हडलो स्ट्रायक नोटीस दिवन करतले। आनी आमचो परतून आनी डिमांड आसा की आमचे MECP दिवंक ना तेंच्यांनी, आमकां हेजो युनिफॉर्म अलावन्स दिवंक ना। आमचे कितलेशेच 100 पोस्ट अशेच हे जाले, वेकंट जाले, गेले, लेफ्ट जाले, ते भर म्हणून सांगले ते सुद्दां ते भरिना। आमचे टेम्पररी भुरगे सगळे जाण भितर वचपाचे न्हू, फिक्स जावपाचे, ते सुद्दां ते कर म्हटल्यार तशेंच पेंडींग दवरले आनी ते 100 क्रॉस पोस्ट आमचे लेफ्ट जा। परत आमकां ते टेम्परऱ्यांक आतां फुडले तांकां टेम्पररी स्टेटस दिला, बोनस तांकां 1200 रुपया दिला। ते आमकां जसो बोनस दिला गव्हर्मेंटाचो तसो तांकांय बी बोनस दिवपाचो। आमी फॉलोअप करीत जातले की आमचे एग्रीमेंट हे करचे म्हणून 5 वर्सां जाली, 5 वर्सां म्हणून आमकां कितले लॉस जाले ते इम्पॉर्टंट। आनी मेन म्हटल्यार कितें आतां मेन कॉन्सुली कमी दिसून येता, 5 म्हयने 6 म्हयने उरला। तेच्या पयलीं आमचे एग्रीमेंट पळोवचे म्हणजे आमचो एक डिमांड इतलेच आनी कांय ना। मेन म्हटल्यार कितें आमकां 5 का 6 वर्सां कमीत कमी 60-70 हजार आमकां लॉस आहा जे पळोवंक गेला। पण आमी काय पयलीं आमी तितलो भौशी करूं ना काय आमी हे करून बरेपणान आमी डिमांड केलें। पूण आतां आमचे चड म्हणजे अति हे जालें की आमकां कंट्रोलूय जावना, सोसूंक जावना म्हणून आमी हे एक दिसाचो पेन डावन एक केला। आमी कळपाक की आमी बाबा आमी सिरियसली आहा तेजे फुडें इतलेंच आनी आमचे आतां तितले बेगीन डिमांड क्लियर करचो। तांची जर बाजू पळयत आमच्या युनियनाची जाल्यार खंय तांचे डिमांड खंय 2018 सावन तांचे पेंडींग आसा आनी बाय एंड लार्ज तांचे ते जे पळय डिमांड आसा दॅट इज ऑल इन कन्सोनन्स टू दॅर पास्ट कितें तांकां फॅसिलिटी कितें दिवप आसता पळय ताजेर आसतलें आनी खंय तरी तांकां थोडे कडेन तांकां वाडोवंक जाय आशिल्लें। सो तशें पळोवपाक वचत जाल्यार तांच्यो ज्यो पळय मागणी आसात त्यो इज नॉट दॅट कितें खंयची तरी एब्जर्ड म्हणून खंयच्योच मागणी एब्जर्ड ना। सो आमी ताजे सिम्पॅथेटिकली विचार करतले। आतां आमी चीफ आमचे चेअरपर्सनाक रावल्या, सो तांचे बरोबर डिस्कशन जावन तांकांय मागीर आमी आपोवन हाडटले युनियनाचे लिडरांक आनी होपफुली आमी ताजेर वाट काडटले। आनी म्हाका दिसता आज तांचे फक्त एक दिसा खातीर स्ट्रायक आसा। सो आज आमी खंयच्याच परिस्थितीन ताणी सांगून गेल्यात ते की जर तर हो एक दिसाचो स्ट्रायकांचो जर ताजो कितें इफेक्ट जायना जाल्यार दे वील गो फॉर इंडेफिनीट अशें म्हणून ताणें म्हळां सांगलां ताणें। सो आमी खंयच्याच परिस्थितीन हो स्ट्रायक एस्कलेट जावपाक दिवपाना, कित्याक आमकांय बी थोड्यो अश्यो ड्युटीज आसात ज्यो टायम बाउंड ड्युटीज आसतात। म्हाका खूब वायट दिसता की आज आमचें गार्बेज कलेक्शन जावना। सो कशें जशें जाता तशें जाता तितले बेगीन हो आज आमी स्ट्रायक आमी तांचो म्हणजे तांकां कूल डावन करून तांची कितें खरें जेन्युइन कितें डिमांड आसा तेजेर आमी सिम्पॅथेटिकली विचार करतले आनी अल्टिमेटली इट इज फॉर द कावन्सील टू डिसायड, कित्याक हाजे फायनान्शियल इम्प्लिकेशन आहा आनी पॉलिसी डिसिजन इज देर प्रोरोगेटीव, वेर एज कितें सर्वीस मॅटर्स आनी जे कितें एडमिनिस्ट्रेटीव आसा ते हांगा सोंपता।
पूण जे कडेन पॉलिसी डिसिजन जे कडेन कावन्सिलान विचारान घेवंक जाय थंय आमी चेअरपर्सनाक बी आमी कॉन्टेक्ट केल्लो आसा आनी ते आयले उपरांत आमी परतून आमी डिस्कशनाक बसतले. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी अरुण नाईक.